Isaiah chapter 44 verse 1. याकोबा मुझ्या सेवका, हांवें विंचून काडलेल्या इस्रायेला आयक. सरेस्परान तुका रचला, आवयच्या गर्भान तुका आकारला, आणि तो तुका आदार दिता. सेकंड क्रोनिकल चॅप्टर 20 वर्स 1 to 4. थोड्या काळा उपरांत मोबानीत आणि अम्मोनीत आणि ताचे बराबर थोडे मेयुनीत जोशफाटाकडे झुजोंक आयले. दुतांनी येवन जोशफाटाक म्हळें, एक व्हडसो मोदर्या पलतडी येवन एदोमातावन तुजे विरोध येता. ते दोळस हाबाजोन तमारान म्हणजे येन गिदियान पावल्यात. जोशफाटाक भिरांत दिसली आनी ताणें सरेस्परा लागीं सलह विसरोंक निर्णय केलो. ताणें सगळ्या जुदांत एक उपास परगट केलो. जुदाचो लोक सरेस्पराची कुमोक मागोवंक एकठांय जालो. जुदाचे हर एक शहरांतावन सरेस्पराक सोदूंक ते आयले. जोशफाटान सरेस्पराच्या मंदिरान नव्या आंगणा मुखार जुदेच्या आनी जेरुसलेमाच्या सभे मुखार म्हळें, सरेस्परा आमच्या पुर्वजाच्या देवा, तूं सर्गीचो राय न्हय, राष्ट्राचे सर राज्याचेर तूं अधिकार चलयताय न्हय. तुज्या हातांत आसा पदवी आनी सकत. तुजे विरोध रावोंक कोण सखाना. सेकंड क्रोनिकल चॅप्टर 20 वर्स 8 and 9. ती हांगा वस्ती करूंक लागली. ताच्या मनाक ताणी एक पविस्नान बांदलें आनी म्हळें, विघ्न, तलवार, आवर, मारेची पिडा वा दुकोळ आमचेर येतीत जाल्यार आमी ह्या मंदिरा मुखार आनी तुजे मुखार उबी रावतल्या. कित्याक तुजें नांव ह्या मंदिरांत आसा आनी आमच्या अडचणेंत आमी तुका उलो मारतल्या, आनी तूं आमकां आयकतलोय आनी आमकां निवारतलोय. Psalm chapter 51. काकुळत मुजी कर देवा, तुज्या तीर मोगान तुजे व्हड दयाळेन अपराध मुजे पुसून काड. म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुर्ती धुवन काड. म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता. म्हजे पाताक आसा सदांच म्हजे मुखार. तुजे विरोध, तुजे एकल्याचेच विरोध हांवें पाताक केले. जे तुजे दिश्टीन वायट ते हांवें केले. देखून तूं न्याय निर्णय करताय तेन्ना, नितीवन प्रमाण दिताय तेन्ना सुखी वीण. पळय, हांव गुन्यांवान जल्मलो. पातकान म्हजी आवय म्हाका गर्भेसां पावली. पळय, काळजाचे प्रामाणीकपण तुका मानवता. म्हज्या अंतस्करणांत तुजी जाणवाय म्हाका शिकयताय. हिसोपान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो. धू तूं म्हाका आनी हांव हिमाप्रास धवो जातलो. संतोष असो आनी उल्हास असो नाद म्हाका आयकूंक दी, आनी तुवें पूड केल्लीं हाडां नासतेलीं. म्हज्या पातका मुखार तुजे मुखांबळ लिपय. सगळे म्हजे अपराध पुसून काड. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी. देवा, एक नवो तिरोत्मो म्हजे भितर घाल. तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका. तुजो पवित्रत्मो म्हजे कडसो काडी नाका. Psalm chapter 130. कीर्तना 130. गुंडा येतावन सरेस्परा हांव तुका उलो मारतां. सोम्या, आयक म्हजो ताळो. म्हज्या विनवणेच्या ताळ्या तुजे कान चीत दीव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दुरशी जाल्यार सोम्या कोण वांचून उरात. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणें, ह्या पसोत लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां. म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्याक आशेर रावतल्या पहारेकारा प्रासड आत्मो म्हजो सरेस्पराक आशेता. पांत्याक आशेर रावतल्या पहारेकारा प्रासड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकुळत, ताचे लागीं आसा तारणाची बढती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. Isaiah chapter 41 verse 10. भियेनाका, कित्याक हांव तुजे सवे आसा. घाबरनाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां. म्हज्या सैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटां. Matthew chapter 7 verse 13 and 14. अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरा, कित्याक नासाक व्हरता तो दरवो टरून. तो मारग इस्कळ आनी तांतल्यान पैण करतेले पुष्कळ.
पूण जिविताक व्हरता तो दरवटो ल्हान ती वाट अशीर आनी ती मेळची थोड्यांकच. Proverbs chapter 14 verse 22. थोडे फावटी मनशाक आपली वाट सरकी म्हूण दिसता पूण शेवटी ती मरणाक व्हरून पावयता. Deuteronomy chapter 30 verse 19. आकाशान आनी पृथ्वीक तुमचे विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयतां. जिवीत आनी मरण, आशिर्वाद आनी शिराप हांव तुजे मुखार दवरतां. जिवीत विसून काड आनी तूं आनी तुजी संतती येतल्यात. Daniel chapter 6 verse 27. कित्याक तो जिवंत देव ससनाक तो जियेता, ताच्या राज्याचो केदींच नाश जावचो ना आनी ताच्या राजवडकेक अंत आसचो ना. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सरेस्पोर सगळ्या मनशां कुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. Daniel chapter 6 verse 28. तो निवारता आनी सुटका दिता, सर्गार आनी पृथ्वीर तो कुणा आनी अजापा करता.